देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक दुबाव आकांत भिरांत भे सक्कड बरोवन आशिल्लें शिसांच्या मोतींत आनी तीं दारां दांकून आशिल्लें पूण एमावसाच्या वाटेर गेल्ले ते शिस येतात आनी जेजू विशांत आपणाक कितें जालें जेजू जिवन जाला म्हणून तांणी थंयसर देखल्लें तें येवन सांगता आसतनाच दारां दांकून आसल्यार जेजू क्रिस्त तांच्या मोतखात उबो रावता आनी थंयसर समाधान तुमकां म्हणटा आनी तीं उतरां तांकां समाधानाचीं जातात मात्र न्ही जें कितें थंयसर जेजू तांकां उगडापें करूंक आशेतलो कुर्सार मरच्या पयलें तें सक्कड जेजू क्रिस्त तांकां उक्तडाक हाडटा मोइजेन कितें बरयलां प्रवाद्यांनी कितें बरयलां किर्तनांनी कितें बरयलां तें सगळें म्हज्या विशांत म्हणून तांकां तो कळीत करता मात्र न्ही थंयसर तें समजा सारकें तांची मोतीक उसवाड दिता आनी तो उसवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी त्या उजवाडा मुखांतर जेजूक ते वळखातात जेजू विशांत ते जाणा जातात जेजूक लागशिल्ल्यान तांकां पाटलाव करूंक साध्य जाता आज आमच्या मतीन ती भाव भयणीनो जायत तो दुबाव आकांत भिरांत ही सकट बरसत आसतना आमच्या जिणेक वाट दिसना आनी तें पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्ताची वळख आमकां जायना आनी ती सकत आमकां अनुभव करूंक जायना पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताचें समाधान आमचें थंय येता जेजू क्रिस्ताचें समाधान केदाळा आमकां येता जेजू क्रिस्ताचें समाधान केदाळा आमच्या जिणेंत जेजू येता केदाळा ताच्या उतरां बराबर ताची उतरां आमकां उसवाड हाडटात म्हज्या मेटांक दिवो म्हज्या वाटेक दिवो म्हणली ती उतरां देवाचें उतार दिवो जावन आसात आनी ती उतरां केदाळा आमी आयकता शुभ वार्ता आमकां केदाळा कळीत जाता जें कितें मोइजेन सांगलां प्रवाद्यांनी सांगलां किर्तनांनी बरयलां तें सकट जेजू क्रिस्ता विशान एकच आमकां सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार म्हजो रक्षक म्हाका त्या पातकांत हांव सोडयलेलो तो जेजू क्रिस्त पातकाचें सांबाळ मरण आनी हेमकोंडांत हांव निवारलेलो तो जेजू क्रिस्त कित्याक देवान कितें फॉर्माण दिल्लें पातकाचो सांबाळ मरण आनी तें मरण देवा शिवाय देवाच्या की व्हरतो कोणी ना देवा शिवाय कोणाय कितें काडूंक जायना देखूनच जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो ह्या संवसारी आनी तो थंयसर तें मरण काडून उडयता त्याच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं त्याच्या मरणा वरवीं त्याच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तें मरण काडून उडयता त्या मरणा वयर जैत लाभयता आनी थंयसर जेजू म्हणटा हांव सुदेवाचो पूत म्हणून आमकां सांगता आनी केदाळ आमकां हें उगडापें जाता तवळ आमकां ताचे पासून जिवंक जाता तोच म्हजो सोमी धनी म्हणून आमकां जिवंक जाता आनी हें जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा भाव भयणीनो आनी हें उगडापें जाल्ल्या वेळार मात्र आमकां सासणीक जिवीत अनुभव करूंक जाता सासणीक जिवीत म्हळ्यार हें बापाक वळखुचें आनी ताणें धाडलेल्या पुताक वळखुचेंच सासणीक जिवीत आमेन